ऑपोजिशन लिडरान सांगलें की जी ब्रज ट्रेजरी जाली ही गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो इतिहासान सगळ्यांकून व्हडलो इन्सिडंट आनी 25 लोकांचो जो मर्डर केलो ह्या सरकारान. आनी सरकार जेन्ना आमी विरोधी पक्षाचे सगळे फुडारी हांगा उलयता आनी आवाज करता की ह्या ट्रेजेडीचेर कितें तरी ऑनरेबल गव्हर्नरान उलोवपाक जाय. आतां आमकां भायर काडलें पूण येदो व्हडलो इन्सिडंट जेन्ना जालो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन खंयचो मिनिस्टर जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं तो होम मिनिस्टर आसूं जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी खरें म्हणल्यार रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज ते कोणाक सस्पेंड करता, ऑफिसरांक सस्पेंड करता आनी कोणाक सस्पेंड करता. सस्पेंड करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रोखडेंच मागीर तांकां परत ड्युटेर हाडटले. पण जे कोण हेका जबाबदार आसा कित्याक हो भ्रश्टाचारी सरकार जे इतले लेवलाचेर भ्रश्टाचार पावल्लें आसा थंय आमकां हांवें जेन्ना विचारलें लोकलांक तांकां विचारलें ते म्हणपाक लागले जो क्लब आसा तो क्लब खाजनलँडान आनी तो सॉल्ट पॅन जो आसा सॉल्ट पॅनान तितलोच एरिया लँड यूज चेंज करून सेटलमेंट दाखयला. तो सेटलमेंट दाखयला तेंचे जे किचन आसा ते किचन सकयल आसलें. ते वयर सगळो स्लॅब घातला, वयर हेंचो डान्स फ्लोर चलतालो, सकयल वचपाक लागून इल्लोसो खोल हें आसली बुराक कसलो. ते बुरकान अशें पॅक भितर वयचें पडटालें आनी मॅक्सिमम जे हें जालें ते भितर जे किचनान आसा ते किचनान सगळे जॉन मेले म्हणल्यार जॉन मारून उडयले तांकां. आतां हेका परमिशन कोणान ग्रांट केली आनी हे मिनिस्टरांक कळनासतना ही परमिशन ग्रांट जाली. आमी त्या दिसा TCP डिपार्टमेंटान गेले, CTP म्हणपाक लागले कितें आसा ते मिनिस्टर तयार हें करतले. म्हणल्यार आयज हे अशें जेन्ना घडटा आनी हें घडोवन घेतला हेजी जबाबदारी मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय. तुमी हरशीं कितें बरें जालें आनी कितें केलें ना आमी हें केलें आमी तें केलें म्हणटा. बट जें घडलां गोंयांत आज कशें मारून उडयल्या लासून उडयल्या. आयज नॅशनल मिडियाचेर वचून गोंयचें नांव जें आसा तें घाण जालां, गोंयकारांचें नांव घाण जाता. कित्याक हे आयज हो सरकार जो आसा हो सरकारान वाट लावन उडयल्ली गोंयची. थंय नॅशनल मिडियाचेर तेंचे प्रो चॅनल बसून ते आमचे झरयता पूण हांकां काय पडलेलें ना. चलो चलती का नाम गाडी. आनी जेन्ना आमी उलोवपाक सोदता हेज्या बाबतींत सांगपाक सोदता तेन्ना आमकां भायर मारून उडयता. ही हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. हांगा मुखेलमंत्री उठोवन सांगता की तांकां सांगा तांकां बंद करा. स्पिकराक उठयलो, स्पिकर उठोवन आमकां भायर घातले. पण हेजी जबाबदारी घेतलो कोण? आयज अकावंटेबिलिटी ही आसपाक जाय, ट्रान्सपरन्सी ही आसपाक जाय. लोकेशनार भितर वचपाक तुमकां दिलें, प्रेसांक दिलें, भितर धाडलें कितें आसा आनी कितें ना तें. हांवें हें सॉल्ट पॅन्साचो जेन्ना रेजोल्युशन आसा त्या टायमार हो इश्यू काडलेलो की आरपोरा गांवांत सॉल्ट पॅन्साचेर लँड यूज चेंज जाल्लें आसा आनी थंय कन्स्ट्रक्शन जावन क्लब जाल्लें आसा, रेस्टॉरंट जाल्लें आसा आनी कितें जाल्लें आसा. त्या टायमार फकाणां मारलीं, आमी घेतले, आमी तेजेर हें करतले सगळें सांगता, एश्युरन्स दिता. मात तेन्ना कांय जायना. आनी अशी गोंयभरान आमी कितलेशे इश्यू काडटा, कितलेशे इश्यू विथ एविडन्स आमी काडटा आनी ते एविडन्स काडून बसून हांकां परमिशन दिता तें चालूच आसा, कामां चालूच आसा. कोण दिता? अधिकारी दिता. लोकांक भायर सरचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, रस्त्यार बसचें पडटा, डिपार्टमेंटाच्या भायर बसचें पडटा, हंगर स्ट्रायकाक बसचें पडटा. आनी हो सरकार जो आसा तो सरकार कान दोळे आनी तोंड सगळें बंद करून ओग्गी आसा. सायनी मारपाक फुडें कितें मेळटा हफ्त्यागिरीचो जो सरकार जो आसा तो फक्त हफ्ते घेवपाक उरलेलो आसा. सो आमी विरोधी आसा आनी विरोधी पक्षाची जबाबदारी आसा की जितले इश्यू गोंयांत आसा तितले इश्यू आमी काडपाचो. आनी हो सगळ्यांकून मोठो विशय. गव्हर्नरान पयलीं सादी रीत म्हणून पयलीं ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली जी ताणें दिवंक ना. हें एक जालें. दुसरें आमचे कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आहा की जे सॉल्ट पॅनाचेर हें रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें हें एक खाजानान आहा आनी खाजान म्हणटा तें मार्क्ड आसता CZMP. आनी CZMP 2011 2,07,000 मिटर खाजान दाखयलें जेन्ना एक्चुली 8 लाख मिटर आसात. म्हणल्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मिटर खाजान आसपाक जाय. थंय 2,07,000 दाखयला म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावलें सॉल्ट पॅनाचेर आनी थंय उजो लागलो आनी थंय 25 लोक मेले. आनी ताचे खातीर असलें जें कितें जाता ताचें कोण खरो रिस्पॉन्सिबल आहा तो आमी फायंड आवट करपाक जाय. आनी तें करप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकाराक एक्सपोज करप हें कर्तव्य जाता. जेन्ना सरकार उलयनासतना ती लिपोवंक सोदता तेन्ना ताचेर प्रोटेस्ट करप हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट. आज सरकारान
1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना आतां आमी हेच उलयता हिंगा आत पूण तेगे काबार जाल म्हणटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतोस्कोन म्हणलो ना तुमकां काळीज म्हणलो ना तूं कोणूय मेल्या जाता कोणूय कितें जाल्यार जाता तुमगे सरकार चलतलो आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा आनी पावर माथ्यार मारून तांकां न्ही हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ल्या सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टीव एक्शन घेवपा जाय हे गव्हर्नरान आतां ऑनरेबल गव्हर्नर पयलपाट तो स्पीच दिवपा थिंग येयल्लो आहा तो जरी तरी घडबडान इसरोला जाल म्हणटरी पूण ताणें करूंक जाय पूण हें करूंक जाय आनी गोंयकार मागवता तें करूंक जाय आनी हें कोण ना जाल्यार म्हाका दिसता हे 25 ओतमे जे आहाय ते ओतमे म्हाका दिसता हेंकां भरपूर त्रास करतले मुखार आनी हेंकां त्रास जातले The voice for Goy.